हाय तियात्र लवर्स, एमसी फ्रांसिस्को here. सगळ्या आमच्या तियात्र पळयणारांक युकेच्या देसान जे कोण आसा तांकां मोगाचो सलाम. टीम लास्ट किस आख्खे गोंयभर गोणगोणाचो आवाज केल्या उपरांत शेकी तुमच्याच मागण्यांनी पावन सरल्या युनायटेड किंगडमान आनी आमचे तियात्र जो आमी गोंया आवाज केला तसलोच गोणगोणाचो आवाज युके आमी करूंक रेडी आसात. आमच्या तियात्राची लायन अप डेट्स हे पुरी आसा. 25 तारखेर ओतुमराचे म्हणजे फाल्यां जातले सडबरी प्रायमरी स्कूल, वेम्बली, सुरू जावन सांजेच्या 6:30 वाजता. 26र आसलेले तीन शो, सकाळच्या 10:30 वाजता, दनपारच्या अडेजांक 2:30 आनी सांजे 6:30 वाजता फेदरस्टोन हाय स्कूल, साउथ हॉल. तशेंच 27 तारखेर आमचो शो जातलो फेल्थम असेंब्ली हॉल, फेल्थम, सुरू जावन सांजेच्या 5:30 वाजता. आनी आमचो स्विंडनाक शो जातलो मुंगणारा दीस सांजेच्या 6:30 वाजता मेका रिजंट सर्कस ह्या हॉलान. So we all expect you to be there for the show. सजमता तुमी सगळी जी युके आमची गोंयकारां आसा ती येतली आनी आमचे शो, थोडे शो ऑलरेडी हाऊसफुल गेलेले आसा. दुसऱ्या व्हिडिओनी तुमकां ते कळोन येतले खंयचे शो आमचे हाऊसफुल झालेले आहा ते. सो आमचे जे शो उरल्या, थोड्यो थोड्यो टिकेटी उरल्या, त्यो तुमी बेगीनूच काडच्यो आनी तुमचे सीट तुमी रिजर्व करून दवरचे. Until then, see you soon. गोड गोड म्हणा, म्हाका राग येता. पूण कितें करूं? बायल्यान पावसान गोड गोड मारता. देस देस मातसो येना. गोड गोड म्हणटा, म्हाका राग येता. हांव मातरें जाणाय मरे, हांव आंकवार आसतना म्हाका सगळ्याक घेवन भोंवलो आनी आतां प्रेग्नेंट करून सोडला मरे तेणें.